बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देव आमचो कितलो मोग करता ते तो दाखोवन दिता. रोमागारां बरयल्लें पत्र आवस्वर 5:8 रोमन्स चॅप्टर 5:8 गॉड शोज हाव मच हे लव्ज अस. भोवमोगाचे न्हू नवो दीस प्रारंभ करता आसतना बोपय सक्रमेंतांत समया जेजूक आमी स्वागत करया, ताजें आराधन करया आनी देव म्हजो तुजो मोग करता आसतना तो मोग आमी अनुभव करया. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र आत्म्या म्हणलें गीत आमी गावया. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. सृष्टि रचणारा आराधन तुका, जीवित दातारा आराधन तुका, मनशा पसणारा आराधन तुका, देवा पुता आराधन तुका, येसु क्रिस्ता आराधन तुका, मरियेचा पुता आराधन तुका. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. सडवण दारा आराधन तुका, आमच्या तारोका आराधन तुका, सगींच्या नीती दारा आराधन तुका. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. हालेलुया, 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 Alleluia, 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 Alleluia.
hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. मुझ्या अधिक मगाचना तुमका वर्तो बरो कृपेसो दीस हांव मागतां. आज आमच्या नियाळाक आमी घेवया रोमागरां बरयल्या पत्रांत पांचव्या वसरांत पांचव्या वळीरतां. रोमन्स चॅप्टर 5:5 ऑनवर्ड्स म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. असलो भरवसो आमकां निराशे करिना. असलो भरवसो आमकां निराशे करिना. कित्याक आपलें देणें म्हण. कित्याक आपलें देणें म्हण. आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र. आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र. देवान आपलो मोग. देवान आपलो मोग. आमच्या काळजांनी. आपल्या आमच्या काळजांनी. धाराळ ओंपला. धाराळ ओंपला. कित्याक आमकां. कित्याक आमकां. आनीकी कितेंस. आनीकी कितेंस. करूंक सकत नातलेल्या काळार. करूंक सकत नातलेल्या काळार. क्रिस्तांत असो. क्रिस्तांत असो. नेमलेलो वेळ पावतस. नेमलेलो वेळ पावतस. खोट्यां खातीर. खोट्यां खातीर. आपलो जीव दिलो. आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत. एक वर्त्या मनशा पासत. मरोंक कोणी एकलो. मरोंक कोणी एकलो. मुखार सरल्यार इसरलो. मुखार सरल्यार इसरलो. पूण नितिवंत मनशा पासत. नितिवंत मनशा पासत. ससारायण मरोंक. ससारायण मरोंक. कोण तो तयार जायत. कोण तो तयार जायत. पूण आमी. पूण आमी. पातकी जावन असल्या. पातकी जावन असल्या. तेदनांस. तेदनांस. क्रिस्त आमच्या खातीर. क्रिस्त आमच्या खातीर. मेलो. मेलो. आनी हाचे वरवीं. आनी हाचे वरवीं. देवान आपण. देवान आपण. कितलो. कितलो. आमचो मोग करता. आमचो मोग करता. तें दाखोवन दिलें. तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं. आतां आमी नितिवन जाल्यां. आतां आमी नितिवन जाल्यां. तर ताचे वरवींच. तर ताचे वरवीं. देवाच्या क्रोधांतली. देवाच्या क्रोधांतली. आमी खंडीत जावन. आमी खंडीत जावन. वाचाव जावन पावतेल्या. वाचाव जावन पावतेल्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मगाच्या ही उतरां आमी नियाळ करया. म्हाका उगडास येता. हांव एका भावाच्या मरणाक गेलो. तो भाव लगभग 30 वर्सां पयले म्हज्या रेतेरीक आयलो. त्या रेतेरी वेळार ताका एक विशेश दैवीक अनुभव जालो. त्या दिसा तो बदल्लो. आनी तो बदल्लो संपूर्ण तरान बदल्लो. म्हणजे ही वॉज ट्रान्सफॉर्म्ड फॉर गूड. एक पटी बदल्लो तो आनी फांडी पळोवंक ना. ताज्या मरणाचेर ताच्या निर्जीव कुडीचेर दिश्ट घालता आसतना म्हाका बघलें तो एक भाग्यवान जाला. पूण तो आयलो लगभग 30 वर्सां पयलें त्या रेतेरीक. तो येता आसतना ताच्या आवयन ताका आपण हाडलेलें. आवय म्हणटली तो खूब पियेता. विशेश रितीन पियेता. पियोन पडता. जिवितच ताका नाका म्हण जालां. तितलो तो पियेता. इश्टां सांगा ता भोंवता. सारको घरा येना. वेळार काजर जायना. ताच्या भयण्यांचें काजर जालां. ताच्या भावाचेंय काजर जालां. तो ताच्या धाकट्या भावांचेंय काजर जालां. तो मालगडो. पूण हाका केवल ड्रग्स सोरो भोंवडी गमतां कारार भोंवचें तितलेंच पडोन गेलां. जिबीसस नाका जालां. देखून आमच्या कुटुंबा सकडांत असो कांटाळो आयला भयणांचो भावांचो. देखून अकरेक एक प्रयत्न हांवें करचें म्हणून ताका हांगासर देवाच्या पांयांत हाडलां. हांगासर तो बरो जायना जाल्यार आनी आमकां तो नाका. आवय ताका सोडून गेली. आनी तो हांगासर रेतेरेक रावलो. वस्तेची रेतेर ती. रेतेर वेळार हांवें ताका पळयलें. दुखांगळोन तो रडो नासलो. आनी तो म्हज्या लागीं वैयक्तीक तरान म्हणालो. फादर हांव कोणाकच नाका. म्हज्या आवयक हांव नाका. म्हजो बापूय तरी पियोन पियोन मरण पावलो. म्हज्या भयण्यांक हांव नाका. कित्याक म्हजे कडेन कांय आस्त बदीक ना. हांव सलवालां. हांवें आस्त होगडायल्या. पयशे होगडायल्यात. शिकाप होगडायलां. बरें काम म्हाका ना. बरो फुडार म्हाका ना. म्हाका काजर जावं ना. म्हाका पतीन ना. म्हाका भुरगीं नात. म्हाका कोण ना. भयणी म्हाका कांटळटा. तांच्या घोवा कडेन म्हज्या विशयांत उलोवंक कांटळटा. आनी मात न्ही तो म्हणालो म्हाका ताका HIV/AIDS जालें. ह्या पिडे वरवीं तो कसतालो. देखून आनीकी सक्कड ताका कांटाळोवंक लागले. ताका तिरस्कार करूंक लागले. ताका पयस करूंक लागले. देखून तो म्हणटा फादर आनी कोण म्हजो मोग करीत. आनी कोण आसा म्हज्या जिवितान. पूण हांवें ताका म्हणलें आमी पातकी जावन आसल्या आसता.
कोणूच आमचे खातीर मरोंक तयार जालो ना. कित्याक आमी पातकी जावन आसतना आमकां सोडयचें जाल्यार आमकां पातकाच्या बांदपासांतले सासणीक मरणांतले पात करिनांतल्या एकल्यान मराचे आसले. ह्या संवसारांत आयिल्लो हर एकलो पातकी आनी पातका तो संपडटा आनी ताच्या पातकाच्या मरणांत त्या रक्तांतही आमकां सोडूंक जायना. देखून सुमी जेजू आमचे खातीर मरोंक फुडें सरलो. तो आमकां इश्ट म्हणा पळयता. तुम्ही म्हजे इश्ट, म्हजे रसना न्ही, म्हजे सेवाक न्ही, हांव तुमकां इश्ट म्हण आपयता, हांव तुमची सेवा करता म्हणटा तो सुवार्थ्यान. ही उतरां ह्या भावाक विशेष रितीन प्रभावीत करूंक लागली. बरी रेतेर ताणें केली. सुटावेक खूब सार्थ जालो. सगळ्या भयण्यांक, भावांक, आवयक सोरोप येवन बेबदो जावन मरण पावल्या बापायक ताका हल्क केल्या, ताका सकला घाल्या, ताका पियोंक दिवन सोऱ्याची वडणी येवंक, सोऱ्याची संवय जावंक ताका कारण जाल्या. तांच्या इश्टांचो ताचे पयशे लुटल्या इश्टांक सगळ्यांक ताणें बक्षिलें. सगळ्यां खातीर मागोवंक सुरू केलें. आनी तरी बरी भलायकी ताका लाभली. तो जाणा जालो आपूण देवाच्या सुरपायेंत रसलोलो व्यक्ती, देवाचो भुरगो जावन हांवें रस जी असे अशें म्हजें जिवीत पिड्ड्यार करून असो, नाश करून असो, म्हजें जिवीत उरलेलें जिवीत समया खातीर हांवें जी असे तेन्ना ताका उडास आयलो. ल्हान आसतनाच ताका एक देवाचो व्यक्ती जावंक मन आसलें. सेमिनारी वसूंक ह्या पात्राप जावंक एक रिलिजियस जावंक आतां तो जाणा जालो. हांवें पात्राप जायचें म्हणना, रिलिजियस जायचें म्हणना, पूण आयास जावन हांवें देवाचो मनीस जावन साहित्य जाणांच्या बाचावेक सोम्या जेजू तें हांवें प्रयत्न करीत. रेतरेच्या अकरेक ताणें सोरो सोडलो, ड्रग्स सोडलो, सगळे वायट सवय सोडलो, सगळी इश्टागत ताणें सोडली. हांगा ताणें फाटीं गेल्या उपरांत परतून परतून तो रेतरेक आयलो. येदना तेदना बोपय सक्रामेंता मुखार ताणें वेळ करसलो. एक इंटरसेसरी जावन मध्यस्थीक प्रार्थना करतलो जावन मागण्यांचो मनीस जावन दिमवियरपणान हात वयर करून ताणें मागणें सुरू केलें. ताच्या दंपरांगाटी अस्क जाली, दुख दिलें ताका, पूण तो दिमवियरपणान हात वयर करून मागणें करतलो. उपास प्राचीत करून मागणें करतलो. सबार जाणांचे परतवणें कारण जालो. सबार जाणां ताणें रेतेरी हाडलें. सबार जाणांनी सोरो सोडूंक कारण जालो. सबार जाणांची जिणी बदलूंक कारण जालो. सबे जाणां पिडेस्तां बरी जावंक तो कारण जालो. आस्पत्रे वचून पिडेस्तांची भेट करतलो. कश्ट ताल्यान कमक करतलो. जायतें बरेंपण ताणें करून केलें. फाटीं गेल्या उपरांत आवयची सेवा केली, भयणांची, कुटुंबाची, हर एकल्यांची सेवा केली. देवाच्या मोगान तो जियेलो. लगभग ताच्या उपरांत लगभग 30 वर्सां तो बऱ्या तरान जिवन, बरी जिणी जिवन, अकरेक देवी काकसो तेर्स कर मागणें करनस आपर बायन देवा थंय तो गेलो. म्हज्या मोगाचो इश्ट देवा लागीं गेला. मोगाचें नांव समया जेजू. हांव जाय, तूं जाय, सगळो संवसार आमकां सांडल्यार तूं आमकां सांडीच जाणा. आनी सांडिना म्हण ताणें आमकां सांगलां. एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत गी, ती विसरची ना, ती विसरत जाल्यारय हांव तुका विसरचो ना. इजाया प्रवादी सुबूक 9:15 आयजाया चॅप्टर 49:15. तर तुज्या जिविताच्या कश्टान कित्याक निराश जाल्या म्हज्या मोगाच्या भावा, कित्याक निराश जाल्या म्हज्या मोगाच्या भयणी. जेजू तुज्या खातीर म्हज्या खातीर कुरसार उमकळ्ळा. तो म्हाका तुका आपयता. कश्टांतल्यानू येया, वजन तें म्हाका दिया. दितलो विशयू तुमकां मोगाच्या गोपांत, म्हज्या जेजूच्या गोपांत आमी विशयू अनुभव करया. आमच्या कांतराच्या बुकांत आमी घेवया तें गीत E27 page number 123. 1, 2, 3. Então custa tanta sonha souras carta custa che auni arta talo ta so ai kata custa telha no yeya वजन ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. कष्ट देल्या नोयेया वजन ते म्हाका दिया. तोलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान तुज्या.
निराश आहे नका माझ्या भावा, निराश आहे नका माझ्या बहिणी. देव तुझो मोग करता. कीर्तनाच्या बुकान 50 आणि 6 स्वरांत 8 वडील तो म्हणतो, बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 56:8, तुझे दुःख म्हाका कळीत असा, तुझी सगळी दुखां हांव एका शिस्तल्यान भरून दवरल्या. बापूय सक्रमेंताचे दीस घाल ते असं मी आजेसूक तुझे हरी एक दुःख कळीत असा, हरी एक बेजाराय कळीत असा, हरी एक निराशपण, हरी एक सलवणी, हरी एक पातक, हरी एक पातकाची बांधपास, हरी एक तुझे गुपित पातकां सहित कळीत असा, तो तुका आपयता. सत्ताची वाढ धरताना सम्यातान पैसरताना जेसू माका आपयता, मोगा सोलो दिता, पातकी जिणी बदला, बरी कबार सन्माना, सर्गी रास लागी पावला, सर्वणी दिसू देला, पाकी जिणी बदला, बरी कबार सत्माना, सर्गी रास लागी पावला, सडवणे दिसू देला. माझ्या मोगाच्या इष्ट, माझ्या मोगाच्या इष्टीनी, किती अनिराशाला आणि जीवितान कष्ट असा, तुझे मुझे कष्ट सगळे समी आजेसून आमच्या खातीर ताणे खुर्सार ताणे भोगल्या, तुझ्या सगळ्या आंगार जरपाताच्या घायांनी रुवां जाल्या, रगत वळून सगळी कुडींतले उदक आणि रगत खाली जालं, तान ताका लागली, भूक ताका लागली, मरता अशें ताका बघलें, तकली गोळ आयली, माथ्यार कांट्याचो मुकुट, ते कांटे माथ्यार रिगलेले, दोळ्या लागीं खाना लागीं थंय हांगासर भायर येवन ताका बांदपास जातले, तीन खेळांचेर तो हुमकळ्ळो, 33 वर्सांचो तरणाटो तो, बळवंत कुर्ताची, पूण त्या खेळांचेर हुमकळटासतना हात ताजे पिंजले, दोनी हात पिंजतासतना हात पिंजून तो सकला, भुईचेर पडता अशें ताका बघले, पायांचे खिळे ताचे पांय पिंजून आसले, होड बांदपास ताका जातले, देखून हात बोब मारली ताणे, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या कश्टांच्या वेळार हांवें बोब मारल्या, देवा तूं आसाय गी, कित्याक इतले कश्ट, कित्याक आमच्या मोगाच्या मनशांचे मरण, कित्याक इतले समस्ये, कित्याक असले, कित्याक असले अन्याय जिवितात, कित्याक असले तत्वार, कित्याक मगाच्या मनशांनी इतलो घात करचो, विश्वासघात करचो. म्हज्या मगाच्या भावा भयणी तूं रडलाय, समी आजेजून तें पळयला, आमकां त्या कश्टान वरां बरवसो दि, सरकार ताणें म्हाका तुका वर्त इनाम, वर्त भोवमान, वरते फरते फळ राखून दवरला. ह्या जिविताचे कश्ट कांयच न्ही म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुजे कश्ट समयाक समर्पण दी, आनी तुजे कश्ट सोडवणेचे कश्ट घेवन घे. मेक युअर सफरिंग्स एज रिडेम्प्टिव सफरिंग्स. जिणी ही नियाळताना दोळ्यांनी भरता दुखा, सोम्या कावूलो मारता, ताच्या उतरां कांदिता, हांवच तो बरो कोळी, शेळ्या खातीर जीव दिवसो, पाटलो म्हजो तूं कशी, सर्गी बंदराक पावतलो, हांवच तो बरो कोणी, शेळ्या खातीर जीव दिवसो,
पटलो मोजो तू कशी सर्गी बांद्राक पावतलो सर्गी बांद्राक पावतलो मगाचन आमका सर्गी बांद्रा पाव सस्नी जीवी दिवच्याक आमचो स्वामी जेजू कुरसार आपणाचो आत्मा देवा बापाच्या हातान समर्पण दिवन प्राण करता तेंस आमी बागेवंत हप्तो लागीं भोवता आसतना नियाळ करया आनी आमच्या सर गरजां बसत आमी मागया. आज जो कोण जनन दिवस आचरसून आसात बर्थडे आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. डिवायन कॉल सेंटर तर्फेन आमी तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. एन्ड्रिया कार्डोजा ब्रह्मावर विक्टर डिकुन्ना तशेंच जायते जाणांनी बरेपण अनुभव केला तांच्या जिवितांत अजापान जाल्यान पिडा गूण जाल्या कश्ट हळू जाल्यात कुटुंबाच्या मोगाच्या कथेत तांणी मागलेल्या मागणे फळा बरीच जालां. तांचो जागो तांचो नांवार जाला गर्भांचें घाम वेळार पंथा पावलां. आतां वेगीनस घरात त्या उक्तावणाक तयार जालां एक बरी सैरीक जाल्या आनी खासाऱ्याचें कार्य आनी सगळी तयारी वेळार जाल्या. देवी कलरतनंदच्या आराधनाद्वारे रेतेरेद्वारे हांगा थांबून परगट जावनच्या त्या प्रवचनाद्वारे कुटुंबांत शांती समाधान आयलां. वायट वाटेन गेल्ली धू पूत पाटी आयल्यांत वायट सवयांक वळख जाल्लो पती या पतीन या भुरगीं बऱ्या वाटेन आयल्यांत जायते तरान रुपांतर जाला कुटुंबांत भावार्थ गूण जाला पत्यांनी तीर जाल्या आनी सभार फिरगजेनी रेते दिल्या देवी कुल रित मंदिराच्या ह्या जाग्यांनी ताचे द्वारी जायते बरेपण जायत्या फिरगजेनी भावार्थ नव्यान रचन जाला भावार्थ जिवाळ जाला देखून देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. अनिता उडपी तशेंच देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. फेलिक्स आनी आयरीन लोबो बेळमन देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. एडवीन आनी सेलिया अल्मेडा अंधेरी ईस्ट मुंबय. जॉन आनी जसिंता मोरास कुलशेखर. आलेक्स विक्टर सुरत निट्टे. एक चेडू भुरगें देवान फावो केल्ल्या पासत रोजिटा मेंडोन्झा निर्मार्गा जायतीं आशिर्वादां बेसांवां मेळ्ळ्यांत मागलेले उपकार मेळ्ळेल्या पासत क्लारा खरवालो नाईगांव. नवें काम मेळ्ळेल्या पासत गॉडवीन मंतेरो जेन रेबेलो बेंदूर. भरगांव वचोंक विजा मेळ्ळ्या आनी भरगांव वचोंक साध्य जालें. जायत्या म्हयन्यांत हांवें काम नातलें आतां दुबईंत काम मेळ्ळां मागलेलें फावो जालां. यू एस एंत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळें बरो नातलो बापूय आतां मस्त बरो जाला यू एस एंत. तशेंच आयर्लंडांत काम मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. स्कॉटलँडा वचोंक साध्य जाल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. इंग्लंडांत आसलें एक कुटुंब तांणी मागलेल्या बरी तांच्या भुरग्यांनी बरो फुडार आसा केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाब तुका सुमया जेजू अर्घ आनी होकलाब तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध तेसांव बसत आमी मागया मोगाचे न्हू. फ्लेवी कॅस्टेलिनो नाईगांव पेंगटाचे सकला तेका बोळणा आर मारलेल्या बरी जावन बेड्डार आसा. आमचे आराधन मिसाचे बलिदान केदा आळती पळयता तिच्या बसत मागोवन ती उलो दिता. आमी सगळीं तिच्या कसत मागया. फ्लेवी कॅस्टेलिनो बसत. रोसलीन लोबो पुत्तूर. एर्नेस्ट वेनिशा एरविन एरविन फेर्नांडीस तांचे तेसांव आसत ती मागया. डॅलिवरन्स मेळचे बसत सुटका आनी सोडवण मेळचे बसत नागूबाय आनी कुटुंब बालकी तावन मागणें करूं उलो दितात. वेगीन्स बरें जावचे खातीर फादर एडविन वाज यस वी डी तो मुंबय पोलीस स्पिरिट आस्पत्रींत आसा तांणी बरें जावचे बसत. परगांव वचून विजा जावचे खातीर मागो उलो दिला. परिक्षेन पास जावचे बसत परिक्षे बरोवची भुरगीं वय तांकां सगळ्यान परिक्षेन पास जावचे बसत आनी येवचे आसा परिक्षेक भियान भलायकी बरी ना त्या विद्यार्थ्यांक बरी भलायकी लाभचे बसत. परिक्षा दिल्ल्यांत बऱ्यांतले बरें रिजल्ट फलितांश येवचे खातीर सभार जाणांनी मागणें करूंक आमकां उलो दिला. परगांव वचून साध्य जावचे खातीर दुबय गेल्यान थंयसर काम जावचे खातीर ऑस्ट्रेलियांत आसात तांकां थंयसरी काम जावचे खातीर बरी सैरीक मेळचे खातीर काजर जावं आयकनांतल्या चेडवान काजर जावंक ओपोवचे खातीर काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचे खातीर भुरग्याचें वॉल आसा तें वॉलाचें कार्य बऱ्या तरान जावचे खातीर वय नेणटें भुरगें नवेंच बाळमल्लें भुरगें तितलें बरें ना ताणें बरें जावचे खातीर बाळान जाल्या उपरांत कॉम्प्लिकेशन जावन एक आवय हुशार ना तिजे सर्जरी केल्ले घाय गूण जावन भुरग्या पानो दिवन भुरग्या ल्हानवड करून तिका बरी भलायकी लाभचे बसत. ह्या सर त्या सांग बसत आमी सांगता मॅडम मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मलकड्यां बसत आमी मागया बारबोसाल्या गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या बसत आनी तशें सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या सर उडास करतात पेरंपल्ली तावन एक कुटुंब देवादीन गॉडवीन पिरेरा काटी पडला पुलगतीन त्या आत्म्याचो उडास करता डॉला मास्कारेनस चेंबूर देवादीन क्रिस्तीन सल्डाना कणजार आल्बीन डिसोजा कल्याणपूर जेरोम आनी तेरेसा लोबो पुत्तूर एलिझा आनी फ्रांसिस डिकोना कुटुंबा सगळ्या मलगड्यांचो उडास करता ग्रेगरी सल्डाना किरें
గ్రిగరీ దేవాదీన్ గ్రిగరీ పెంటో నీరుడే లాన్సీ డిసోజా బజ్పే జేమ్స్ డయస్ బజ్పే తెరేజా సిక్వేరా బిందురు హెలెన్ అని పాస్కల్ లోబో కుడుపు రిచర్డ్ అల్వారిస్ ముక్క మేరీ డిసోజా బెల్తంగడి మేబుల్ అని జూలియానా కచెల్ సిసీలియా డిసోజా నేరులు మెండోన్సా గెలా కుట్మా సర్ల మల్కణసో ఉడాస్కర్త తషన్స్ డిసోజా గెలా కుట్మాన్స్ సర్ల సో ఉడాస్కర్త డిసోజా పాషాం కుట్మాన్ సర్ల మల్కణసో ఆంటనీ అని రోసిటా మెండోన్సా దేవాదీన్ పాస్కల్ ఎల్విస్ ఎలిజా మంతేరో ఉద్యావర అనిల్ నాజరేత్ కంకనాడి నోవెల్ నాజరేత్ కంకనాడి నాజరత్ అని ఫెర్నాండిస్ గెల కుటుంబ సర్లెన్స ఉడాస్కర్త రైనా ఫెర్నాండిస్ కంకనాడి దేవదీన్ ఫ్రెడరిక్ సిక్వేరా కూడూరు సస్న సువిషయుది తంక యసమియ నిరంతర ప్రకాశం చెర్ ఫంగుది సమధనేంతి విషయోగే ఉంది ఆమె సర్లె అమరణ పౌల్య సమేస్తంచ అత్మే దేవచ కాకుతీన్ సమధనేన్ విషయోగే ఉంది ఆమె ఆమె నిబ్బేర్పడియా పొప్పోయి సక్రమంత జ తీసుకాల్ అంచ సగ్రే కష్ట సంకష్ట పిడాచిడా సమస్య సగ్రతక ఆమె సమర్పొందియా జేసు మకా తు కాపేత కష్టాలను ఏయా వసంతే మకా దియా కష్టాతల్యాను ఏయా వసంతే మకా దియా దీతోలు విషేవ్ తుంకా మోకాచా గోపాన్మచా మోకాచా గోపాన్మచా సోమ్యాక్ దీన్వాసి అబుకాన్ హిమ్ A37 సంతోషం సోమ్యా మందిరం సంభ్యా గీతా గౌన్ మాధు తూ కాహర్షిత आमचे तुवे वोतल्या सर्दन्या पासो अर्गा बेटैता देन्वा शिकार्जा बापै मोगर तू आमचो साबून रक्तायं पासो दरित मोगा सुका दुकान दिवनं कादा जातायं चो बलवन सांभाळना संतोषं सोम्या मंदिरं संभ्या गीता गौन मधुर तुका हर्षिता आमचे तुवे वोतल्या सर्देण्या पासो अर्गा भेटयता दिनवा शिकारसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्तची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्तय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोक आम्ही सांगत आज जमल्या वाजता विशेष रितीन सतानितीची जिणी आमची जावच्या आणि जे कितें देवाच्या निर्मण्या प्रकार आम्ही करी जय ते सदानीत आमच्या जिवितांत पाळच्या काहीची वासपा आमकां उलो दितात देखून प्रद्वार आदारलेले श्री एक शास्त्रीय आनी फारिसेव जेजू समकार हाडटासतना हरी एक रितीन जिवितांत घडचे उणेपण असकत काय वळखून घेवंक सोमी हाडलेल्या व्यक्तींकी उलो दिता तशेंच आमच्या जिवितांत जायत्या रितीन आमचीं तालेंतां वापरन आमची जिणी वृद्धी करता आसतना आमचे उणेपण असकत काय सबार पावटी आमकां देवा तावन पयस व्हरता म्हणलें चिंता पाटोवंक आज सोमी आमकां आपयता देखून
हे मेसाचे बलिदान भेटयत आसतना आमच्या जिवितांतले उणेपण आसकत काय वळखून घेवया. सोमियाक सड लागी येवन सदांच ताज्या मोगांत जियोंक हर एक रितीन आमी प्रयत्न करया. आमचे उणेपण आसकत काय वळखून घेवन आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुण्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत भगवन सदांच कुवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. आमेन. सोमिया का कुत्क प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझे उतरावर्ती कृपेन तू आमकां सगळ्या आशीर्वादांनी भरताय. आदल्या पातकी जिवितांतली उतरून नवे जिणेची साल आमी धरू आनी अशे सस्नाच्या राज्याचे महिमेक आमी तयार जाव म्हण मागता. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. ते लोकांचे मलगडे आनी मुन्सिबीदार देखून जमत तांकां सतमणली आनी तांणी सुजानाचेर मरणाचें फर्माण मारलें. तेन्ना सुजानान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, सस्नाच्या देवा सगळे गूट तूं जाणाय आनी सगळ्यो वस्तू घडच्या आदींच तूं त्यो वळखताय. ह्या मनशांनी म्हजे विरोध पटकिरी साक्ष दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून सांगलां तें कांयच हांवें करूंक ना, तरी हांवें आतां मरूंक जाय. सरेस्परान तिची बोब आयकली आनी तिका जिवीशी मारूंक व्हरतेले तेन्नाच देवान दानियेल नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो तो पवित्र आत्म जागयलो. दानियेल्यान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, हे स्त्रियेच्या मरणांत म्हाका कांयच वांटो नाका. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो. तांणी ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? तांचे मदें उबें रावन ताणें जाप दिली, इज्रायलांतनो सारकी तपासणी करिनासतना आनी सत सारकें सोदून काडिनासतना इज्रायलाचे एके दुवेचेर मरणाचें परमाण मारूंक तुमी इतलें पिशें गाय. मुन्सिबेच्या जाग्यार परतून वसा, कित्याक तांणी तिचे विरोध पटकिरी साक्ष दिल्या. सगळो लोक वेगी वेगी थंय परतून गेलो आनी हेर मालगाड्यांनी दानियेलाक म्हळें, ये आमचे मदें बस आनी तुज्या मनांत कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका एका जाणट्याचें स्थान दिलां. दानियेलान तांकां म्हळें, आमकां दोगांयकी पयस पयस दवरा आनी हांव तांची तपासणी करतलो. तांकां पयस पयस करतास दानियेलान तांतल्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नश्टेपणांत म्हातारो जालाय आनी आतां तुवें आदीं केल्ल्या पातकाचें ख्यास्त तुका मेळचें आसा. निरापराधी आनी प्रामाणीक मनशांक जिवीशी मारिनाका अशें सरेस्परा मुळांत तरी तुवें आनी तीन निर्णय दिलाय. निरापराध्यांक
ख्यास्त लायलाय आणि गुन्हेगारांक सुटका दिलाय. तर आता सांग आमकां खंयच्या रुखाबंदा ती दोगांय संगाता असलेले देखले. ताणें जाप दिली एका बाबूल रुखाबंदा. दानियेलान म्हळें बरें तुजी पोट तुज्याच माथ्यार पडटा कित्याक देवाच्या दूतान देवा कडचें प्रमाण घेतलां आनी तो तुका कातरून तुजे दोन कुडके करतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्याक आपोवन हाडूंक परमायलें. ताणें ताका म्हळें तूं कानानाची संतत न्हय जुदाची. सोबायान तुका भुलयलो आनी कुडीचे आशेन तुजे काळीज नश्टें करून सोडलें. असेंच तुमी इज्रायलाच्या दुवा लागीं वेव्हार करतल्यात आनी तुमकां भियोन तांणी तुमची खुशी केली. पूण जुदाचे एके दुवेक तुमचे नश्टेपण सोसूंक जायना. तर आतां सांग म्हाका खंयच्या रुखाबंदा ती दोगांय सांगाता आसलेली तुवें देखली. ताणें जाप दिली सिंदूर रुखाबंदा. दानियेलान ताका म्हळें बरें तुजी पोट तुज्याच माथ्यार पडटा कित्याक देवाचो दूत तुका कातरून तुजे दोन कुडके करूंक आनी तुमच्यो दोगांयच्यो नाश करूंक आतांत तालवार धरून रावला. तेन्ना थंय जमलेल्या सगळ्या लोकान व्हडल्यान बोव मारून आपणाचेर विश्वास दवरतल्यांक सोडयता त्या देवाक वाकाणलो. उपरांत तो लोक त्या दोगांय मालगड्या विरोध उठलो कित्याक दानियेलान तांची पोटकिरी साक्ष तांच्याच तोंडांतल्यान भायर काडून दाखयली. मोयजेच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे जी ख्यास्त ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच ख्यास्त तांणी तांकां लायली. तांणी तांकां जिवशी मारले आनी हे परी त्या दिसा एक निरापराधी जीव वांचून उरलो. देवाचे उतर, देवाचे व्हड उपकार. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचो ना कित्याक तूं म्हजे सेवे आसाय. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचो ना कित्याक तूं म्हजे सेवे आसाय. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. पासव सरोव मेळटा थंय तो म्हाका विशव दिता. निशांत उदका सरसी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. गर्द जवान म्हज्या दुस्मणा उजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजे मातयेन तूं मागताय. म्हजे कोप भरून ओमतता. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दयामया म्हजे सवे आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. उद्गार पातकाचे मरण म्हाका नाका. आपली जिनी बदलून तांणी नवी जिनी जियेल्ले म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया.
दीस नितळकर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जुवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. थोबळ जेजू ओलुबेच दोंगराक गेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळी भोवपंथ्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी एकटांय जातस. बसोन तो तांकां शिकोवंक लागलो. तवळ प्रद्वार करतनांस धरलेले एक स्त्रीयेक शास्त्री आनी फरिजेव ताचे सरशी हाडून आयले. जोम्या मदें तिका उबी करन ते म्हणा लागले, मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतनांस संपडली. तसले स्त्रीयेक पत्रावन जिवेशी मारी जाय म्हणून मोयजेनस नियमशास्त्रांत फरमायला. पूण ह्या विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकावन घालन ताचेर गुन्यांव मांडचो तांच्या सावलांचो इरादो आसलो. पूण जेजू सकला बागोवन आपल्या बोटान धरनीर बरोवच्याक पडलो. ते थंय रावन सावलां घालीत आसले. देखून तो नीट रावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पाथक नातुरलो तिका पयलें पाथर मारूं. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरनीर बरोवंक पडलो. हें आयकून ते एका पाटल्यान एकलो मलगड्या तावन निमाण पर्यंत तांचे निकळ्ळे. उबी आसली स्त्री सांगता रावल उरलो जेजू एकलोस. जेजू नीट उबो रावन तिचे लागीं म्हणालो, बाये ते सकड खंय? कोणेय तुका गुन्यांवकार केली? ना दनिया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवूय तुजेर गुन्यांव मांडिना, वोस आनी मुखार पाथक करिनाका. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तई मोगाच्या भवन आणि बहिणीनो, आम्ही ऐकलेली दोन्ही वाचपां सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरूंक आणि जे नितीचे आणि सताचे जिवीत आसा ते आम्ही सदांनीत जियोंक उलो दिता. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोन सोना, कित्याक तूं म्हजे सोवे आसाय म्हणलें किर्तनाचीं उतरां. आमकां आमच्या जिवितांत भावार्थान जियेता आसतना देवाचो मोग अनुभव करून ताचे उपादेस पाळणं सतानितीची जिणी आमी मुखार सून व्हरता आसतना येवच्या अडचण्या अडकळ्या मदें भावार्थान सर्वेश्वराचेर दिश्ट लावन आमची जिणी जियोंक उलो दितात. प्रद्वारा धारलेले स्त्रीयेक आनी हरियेक रितीन हेरांच्यो केंडण्यो फूड करूंक तिका जायनातल्या वेळार जेजू तिच्या जिवितांत नवेंपण अनुभव करूंक उलो दिता. सुजानाच्या जिवितांत ती तेंच घडता. निरापराधिती जावन आसून तिचेर अपराध मांडून तिका नास करूं, कित्याक आपणाचो फायदो स्वच्छा त्या अधिकाऱ्यांक ती मेळनातल्या वेळार तिचेर गुन्यांव मांडतात. खरी एक रितीन आमच्या जिवितांत आमची ही संवसारी जिणी समकत आसतना सबार पावटी बावार्थाच्या जिवितांक आमी वेंग मारून जियेत आसतना हरी एक रितीची पंत आव्हानां उदेतात. सबार पावटी आमच्या जिवितांत पिडा शिडा कश्ट उदेत आसतना कित्याक म्हाकाच हे कश्ट, हांव सदांनीत म्हजी बावार्थाची जिणी जियेतां, आत्मीक संगतेनी वांटेली जाता, हरी एक रितीन बरेपणाच्यो करण्यो हांव करतां, जाल्यार कित्याक म्हाका हे कश्ट म्हणली चिंतना सबार पावटी आमच्या जिवितांत उदेतात. पूण असली
घडिता उदेतासतना स्वभावार्थ घट करूंक स्वामी आपयता म्हणले आज तो आमकां वाचपा मुखांतर स्पश्ट करता. देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या प्राजिताच्या काळार समकोन पासकाच्या गोठाच्या संभ्रमांत वांटेली जावंक सड आनी सड आमी लागीं सरता आसतना ते नवेपण आपणक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. देखून ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार ते नवेपण जोडच्याक त्या बावार्थान तीर जावच्याक देवाचो आदार आमी मागया. आमेन. सोम्याक दिनवे सेवकान C44 घेऊन आयल्या काणी गो तुझ्या पायांत आनंद घे जो बापा आमच्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जाव म्हण मागात. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा पासकाची परब संभ्रमोक आमी तुजी भुरगीं तयार जाताव. ह्या प्राजिता काळाचे दंडवणे सफळ कसो आमची नितळ जाल्ली काळजां तुका आमी संतोषान भेटयशीं कर हे आम्ही मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुजे महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरावर त्या बळान जेजून संसाराची नीत केली आनी आपली पदवी दाखयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभावा सर्गी तुका जन ओन सर्गी तुका जन सर्वेस्पराचे नावी येता सर्गी सर्गी बापा करोस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमियां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परे जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्यानी सासणे करारचें हें रगत पातकांचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसत
आणि सुमेस्त मनशां पासून ते वारवतले हे म्हज्या उगडा सा करात. बावर्त सो गुट परगटूया, सुमिया जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन करता. तुझा येण्या सुम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि अजीवितासो उंडो आणि सोडवणीची कालस तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिनवासता. आणि जेजूची कुडन रगत सेवतले आमार सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुराक्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणासो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतेंत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण मी मागता. हांव कार मरिये देवाचे माया संगती भगवंत दनमता आनी सर्व काळी तुका मन वल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्नाक. आमच्या सुडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळेन पडोन येव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बागांनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अतिरेक्तल्याक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाची चली संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्याक दिनवासी बुकान D71 काय नावणे माका
प्रार्थुया प्रीतीच्या बापा तुझ्या संस्कारावरवी तू आमकां बळ दिलाय. ह्या बळान आमच्या वाईट वंदवण्यांचेर झुजतल्याव आनी आमच्या आत्मे नितळ सांबाळतल्याव म्हण भासतिताव अशें जेजूचो पाटलाव करून तुरतान आमी तुजेशी पावाशें कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मा आमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसुनियात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमका धाडता. देवाचे वडुका. सोम्याक दिनवासी अबुकान हिम आय 3. जेजून आमचे पासो आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रावन मोग मुजो केला ताच्या मौलिक रक्ता दिला बोक्साडे ताच्या जिनिये मोरणा सर्गीचे जिणे एकच एकच तेंबो तुझ्या रक्तासो हजार पृथ्वीक सोडवून दिवच्या तो पुरो मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां मोर्या शिवा देवांकां भगिन कशाशी करुयेन न्यार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. म्हजें नांव अनिता मार्टीस. हांव संते कट्टे थावन आयलां. हांव हांगा सुमार वर्सांतून येता. म्हाका ह्या हांगा ब्रेस्तार हांव 12:30 येवन पावलें. आतां मिसरी म्हाका देवान बरी भलायकी दिला आनी म्हज्या कुटुंबांकी बऱ्या तरान राखला. तशेंच म्हाका वायट विघ्नां थावन मस्त सांबाळला देवान. आनी हांगा हांव आयलीं आनी म्हाका मस्त विशयांत म्हाका शिकोवन म्हाका आनीकय म्हाका कळीत जाली एक बॉक्सणाच्या विशयांत. म्हणल्यार हांव केदाळें म्हाका एक तर सडनली राग येचो कालक म्हूण म्हाका बोगनातलें. म्हाका काल हांव हुकुमसरांत हांवें म्हजी पदकां सांगलीं आनी म्हाका बॉक्सणें मेळ्ळें. तशें हांव आतां म्हाका आज मस्त फ्रीशें जालां. म्हजें मायंड आज मस्त फ्री दिसता फ्री आसा. तशें अर्गां हांव दिता धन्या देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. लॉर्ड म्हजें नांव पवन. हांव बेंगलोर तर आयिल्लो. म्हजो पूत लॅरॉन म्हणून. आमी पर्टिक्युलरच्या भलायके खातीर आयिल्लो. ताका इल्लें प्रॉब्लम आसा म्हळ्यार स्पीच डिले आसा एटेंशन कॉन्सन्ट्रेशन करचें तो आतां इस्कालाक येता. आनी आमी फादर अब्रामाचें यूट्यूब चॅनल डेली फॉलो करतलो. आनी मस्त तांची शिकोवण आमी हें करून मस्त एक इन्स्पायर जावन आयिल्ले हांव रिट्रीटीक. फस्ट टायम येवचे आमी रिट्रीटीक आनी आमकां मस्त खुशी जाली आनी आमकां होप आसा आमचो भुरगो जाता येतले की गूण जाता. हांव लिनेट. म्हज्या नवऱ्यान सांगिल्लें बरें. हांव म्हज्या पुता लरणाच्या भलायके खातीर सांग आयिल्लें. हांव येताना व्हडलो एक बरो खाण म्हणून थायिल्लें. बट एक 3 दिसां आतां हांव न्हू म्हजो बरो म्हळ्यार तेकलें आतां हांव सकयल देवण गेल्लें बरें आतां हळू जालां. आनी काल म्हळ्यार तो 3 दीस रावता गिना गे म्हूण सांगून म्हज्या मतींत आसरलें. म्हळ्यार थोडे ताचे उपाद्र आसरलो. बट तो 3 दीस कांय उपाद्र नासतना बऱ्या नासरलो. आनी एक सांगायचें जाल्यार म्हज्या नवऱ्याक विजिंगाचें प्रॉब्लम आसलें. ताका उदक फुड्डांनी चेंज जाल्यार ताका जायनासलें. बट ताणे आयिल्ल्याक 1 दीस मात्र टॅबलेट खाण गेल्लो. बट ताका खंयचे ताका भलायकेक प्रॉब्लम जावना. आनी म्हाका बायबला विशयान देवा विशयांत मस्त शिकोवन दिल्ल्या सर पाद्रापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू.